बाबाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे असो. तुमचे सगळे असो. माझ्या बहिणीनो, त्या संवसारांत आमी पळय करता देवा कडल्यान आयल्या आनी एका दिसाक सगळे आमी परत त्याच देवा कडल्यान वेगळे आनी बापाशी परत वचपाची वाट जावन आसा जेजू. जेजू म्हणटा वाट स्वताची जिवीत होच. तर जेजूचेर आमी बाबार धरून जिव ताची शिकवण आमच्या जिवितांत आमी पाळू एका दिसाक आमी त्याच बापाची वचपाची वाट आमी धरू तेच बापाचो अशें आमी पावू. तेच बापाची कृपा आनी बळ आमकां ह्या पवित्र मिसाचे बेडीत मागुया. ह्या मिसाचे बेडीत फावो ती बरी वांटो घेवून सगळीं आमच्या पातकांची दूख धरून बापाचे काकुलीक आमी उलो मागया. आनी काळजांत दूख धरून आनी बापाचे काकुलीक उलो मारून सगळीं बरोबर पातकी म्हणया. पातकी सर्वोपेदार देवा आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनांत चिंतून वागणूक जावन वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. हे पासत म्हागे सदांच आंकवार मारे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती प्रार्थना मागता. सर्वोपेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमच्या पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. देवाक आमी दिनवासुया आनी वाखाणुया आनी बरोबर म्हणया. मोयमा देवा तूं स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया. सर्वोपेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोरवयो बाबाचो आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाचे एकट्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शरीर तूं संवसाराची पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्यार बसलाय आमची मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं शुद्ध, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. ह्या पवित्र मिसाच्या बेडयेंत आमी मागता बरे भलायकी पासो जॉन बारेटो. देवान ताका बरी भलायकी फाव करूं आनी तशेंच ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालून आमी मागुया. तशेंच माकलेना बरे भलायकी पासो पावलो मास्करेनस आनी ताचो कुटुंब. तशेंच आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता भाव आल्बर्टो ओलिवेरा, भयण पियेदार फेर्नांदीस, तशेंच आमचो देव संदेशकार इनासियो आनी भाव महेश. देवान तांचे सगळ्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून आमी मागया. आमची खासगी मागणी आमी बाबा मुखार दवरया. म्हाका घरकारा पासून घरकान्नी पासून मागीर आमच्या भुरग्यां पासून देवान तांचेर आशिर्वाद घालून बरे तरेन तांची वाड सांग. आनी कितें भाशेन ह्या दिसांनी आमची 10वीची भुरगीं आनी 12वीची भुरगीं परिक्षेक जबाब दितलीं. बरे भाशेन ही तयारी तांणी करून बरे भाशेन ह्या परिक्षेक जबाब दिवन तांचे खातीर आमी मागया. लोगरी जिवितांत आपल्या भुरग्याची देणी आसता तेव्हा तांचेर आशिर्वाद घालून तांकां भुरग्याची देणी फावो जावंक मागया. आमच्या कुटुंबाचे वांगडी भायल्या देशांत वावर करतात आनी हे पिडीक लागून कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां आमी हांगा गोंयांत तशेंच भायल्या देशांतूय आमच्या कुटुंबाच्या वांगडी आनी दुसरी भाव भयणां पोसतात. तांकां सगळ्यांक हे पिडींतली राखण सांबाळून आमी मागया. आनी आमच्या कुटुंबांनी माद्रीपणान
सर्वेस्परा तूं आमकां दिसोनाय आनी तुजे दीस घालूंक आमकां फावना. तरी तुज्या पुता जेजूच्या जिवितांत आनी सगळ्या ताच्या उतरां कोरण्यांनी तुकाच आमी पळयता आनी आयकता. कित्याक बरी सालो तुजो पूत तुज्या देवपणाचो बरो प्रकाश. तो ताचे वरवीं सदां तुजेशी येवं, तुज्या उतराक कान दिवंक आनी तुज्या गोपान तुजे कशे परमळे जिवंक आमकां फाव कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता राज बजयता सासणाच्या सासणात. आमेन. दोन दुधाच्या रोगयेचा वेले वाचलो. शिसांची संख्या वाडत वेताना ग्रीक उलोवपी जिदेव दुसऱ्या जिदेवाचे गुणगुणूंक लागले. कित्याक दिसपट्टी सेवेन तांच्या विधवाचेर विसर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी सगळ्या शिसांची एक सोमार आपयली आनी तांकां म्हणलें, देवाचें उतर कुशीक दवरून जेवण वाची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासून तुमी भाव भयणींनो तुमच्या मदल्या बरो मान आसलोल्या पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन भरलोल्या 7 जाणांक विचून काडा. हें काम आमी ताच्या हातान सोडोवचें आनी आमी सगळो आमचो वेळ मागण्या आनी देवाचें उतर पडकोवच्या कामाक लायतलो. ही येवजण सगळे सोबेन मानून घेतली आनी भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलोल्या स्तेवाक विचून काडलो आनी ताचे बरोबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोरा, तिमोना, पार्मेनसाक आनी आंतोकियाच्या 9 शिसांक निकलावा. हाका तांणी 2 दुतां मुखार व्हेले आनी हांणी मागणें करून ताचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिगलोत वेतालें आनी जेरुसालेम शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी हुस्कोड याज्ञिकांनी बऱ्या भावार्थाक वेग मारली. देवाचें उतर. देवाचे गोड उपकार. आमचो सभाग सातलो. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सभाग. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. बऱ्या मनशानो सर्वेस्परा मुखार सतसाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशाक कसली वाखाणणी सोंपता. सितार वाजोवन ताका दिनवासा. 10 तरांची किन्नरी दवरून ताका सोब गितां गायात. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तृत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराची प्रिती संवसार उकोड भरला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास देवतात तसल्या मनशाची ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुखोळच्या काळार दामो दितलो. जबाब. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. घराक सगळीं रावया. हालेलुया. सोबीत म्हणटा वाट, सोब आनी जिवीत हांवच.
बरेचको तुमची सभे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवावा परमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोया. जेजून आपल्या शिसाक म्हणे तुमचे काळीज उत्सांबळ जावं नये. जसो तुम्ही देवाचेर विश्वास दवरला तसो म्हजेरूय दवरा. म्हज्या बापाच्या घरान पुष्कळ सुवात आसा. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वाद तयार करूंक येता म्हूण सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां स्वाद तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जूंय हांव आसा थंय तुमी आसतले. आनी जूंय हांव येता ती वाट तुमी जाणात. तोमासान जेजू म्हणे सायबा तूं खंय वेता तें आमी कळना. तो वाट कशी जाणा जातल्या. जेजून तोमासाक जाप दिली. वाट सोप आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना भगत म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी वळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची वळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हळें सायबा आमकां बाप दाखय. इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका म्हळें फिलीप इतलो वेळ हांव तुमचे सांगाती आसा आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना. जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता. हांव बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा म्हूण तूं स्वत मानिनाय. जी उतरां हांव तुमकां सांगता ती हांव म्हजेच वस्तूंक घेवन उलयना. पूण म्हजे सवे आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. म्हजे सब मानून घेयात. हांव बापा सवे आसा आनी बाप म्हजे सवे आसा. कर्तुत्वाक लागून थोडी सत मानात. हांव तुमकां सत सांगता जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता तो हांव करता ती कर्तुत्व आपुणूय करतलो. आनी ताचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्व करतलो. कित्याक हांव बापाशी वेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. जेन्ना देवान मोजेसाक त्या उज्याच्या चिलकुट्यान रावून उलयलो ताका 10 मानामेन दिले तेन्ना मोजेसान विचारले लोकांक कितें सांगू कोणें दिला. देवान सांगले म्हणले जेहोवा हांवें हुवायन. हांव जो आसा तो देव. देवाचें नांव कितें जेहोवा. जो आसा तो ही इज. दिसती पडना पूण तो आसा. तसो आमी ऑक्सिजन घेता. ऑक्सिजन वाऱ्यान आमकां दिसती पडना पूण ऑक्सिजन आमकां जिवाड करता. आसा नासत जाल्यार आमी वतले आसले. हालींच विशाखापट्टणम द वायझॅक थिंगा दुसरी गॅस लीक जाली. ऑक्सिजन ना जालो. लोक मरूंक लागलो. मेलो जाय. तसोच देव आसा. जिव देव आसा. आनी हो हांव जो आसा तो हांवें हू हांवें बाप तो आमचो रोचनार तोच देव मनीस जालो. आनी जेजू सांगता हांव आनी बाप एक.
आणि जेव्हा आपल्या श्रीमंत आय एम साबार भाषेने सांगता हांव कोण तो जेसूच सांगता हांव देव कोण हांव बरो मोडी हांव शिडयाचें दार आनी आयज तो म्हणटा हांव वाड सोत आनी जिवीत वाड आनी सोत आनी जिवीत हांवूच देव आमची वाट आणि देव असा म्हणे सोत आणि देव म्हळ्यार जिवीत आणि हेच जेजू वरवीं आमकां उलयता आमी ओळखून घेतलां हांवें तुवें ओळखून घेतलां सुभाग्य आमी जायते ओळखून घेना आयज संवसार ओळखून घेना की जेजू खरी वाट म्हणून जाल्यार म्हणे आमी कोणे क्रिस्तांव म्हणटा हांव जेजूचो फाटलावदार पूण ते वाटेन आमी चलोवना म्हणटा जेजू वाट पूण जेजूच्या वाटेन आमची पावलां नात आमची कुटुंबां नात देव खरेंच सोत आमच्या जिवितांत सोत ना ताचे कडेन फटींगपणां देव जिवीत आमकां जिवीत जाय कोरोना वायरस लागता म्हणून आमी भियेल्या मरतले म्हणून आमकां जिवीत जाय देवानच आमकां जिवीत दिलां देवूच थोडो काळ आमकां हे संवसारांत आसा पूण थंयच आमकां तो हांगासर जिवीत दिता पूण फुडलें जिवीत देव जिवो देव जिवीत म्हणटच ताचे वाटेन आमी चलचें आसा स्वताचे वाटेन स्वतान आमी जिवचें आसा ताचें जिवीत आमी आपणावचें आसा हे तरेन आमी सासणाच्या जिवितांत पावतले तर देव आमची वाट आमच्या जिविताची वाट देवाक करूया स्वताच्या वाटेन चलूया जे जिवीत जेजू आमकां शिकोवंक आयलो तसलें जिवीत आमी जिवोया आणि जेजू क्रिस्तान ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यान समलो अपवाद बारीकाय समलो पोस प्रताकाल ताणे खोस सोसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो ताका तुटलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंसो स्वर्गात चडलो सोद पवित्र देवाच्या चरणांचेर बसला तुझ्या जिवल्यान मेल्ल्याची मुजबी करून केलो सोदमांता पवित्र आत्म्यान कातोलीक सुबेक भक्तांचो एककार पातकांचे मोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत आमेन हे वेळार आमची मागणी आमी बाबा म्हाका दवरया मागोया आमच्या धर्मीक फुडाराक वचो ते भाशेन आपल्या जिविताची पावलां मारता तेन्ना जेजूच्या शिकवणेचेर आपल्या जिविताची पावलां मारून आनी आपल्या गरजेक जेजूच्या शिकवणेचेर पावलां मारून शिकोवन ताका बाबाची कृपा मागुया जेजूच्या नांवान बाबा आमच्या देशाच्या फुडाऱ्या खातीर आमी मागुया स्वता नितीन गरजेची सेवा चाकरी करून ते भाशेन कोरोना वायरस पिडे वेळार कसलोच भेदभाव करिनासतना सगळ्यांच्या बरेपणा पासून वावरून आनी सगळ्यांक बरेपण फाव करून ताका बाबाची कृपा मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका आमचे खातीर आमी मागुया आमी जिवीत जियेता एकामेकाचो मोग करून सेवा चाकरी करून एकामेकाच्या गोडसाण करून अशे तरेन मोगाचो समुदाय बांदून हाडून तेच बाबाची कृपा आमकां मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका तशेंच तेच भाशेन कोरोना वायरसाक लागून जायतीं भाव भयणां फसतात जायतीं भाव भयणां मरून गेल्या तेन्ना सुरकेचे राजकुमार मागुया आनी
आमी तुजे कडेन दवरया तुजे कुशीक बरोबरीन ती आमकां फाव करून हांव तुजे कडेन मागता तेच क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं Amen. म्हज्या बाबा म्हज्या तुमचे बलिदान सोद पदवीदार देवा बाबा मानता दसरे सावन मागात हे तुमच्या आज्ञेने बलिदान आपल्या मोलाकाने मोहिमी आमच्या नाट्य पवित्रेच्या नावा सुरवेस खोल मानव घेऊ शासनाच्या देवा आमच्या बाबा तुझे एकल्याच पुता आमकां एकवटून ताच्या याज्ञिकपणान तुवें आमकां वाटो दिले देखून तुझे विचलोले याज्ञिकी पोरचेच्या हातांतले हे जेजूच्या मरणान पुनर्जीवनपणाचें बलिदान कोणवडें मानून घे क्रिस्तांच्या सोमया वरवीं Amen. सुरवेस्कोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सभे आसूं आमची काळसां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन भासूया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पराक पवित्र बापा सोरकाळे आमी तुका वकालूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची कीर्ती आनी वकालणी वंक्या दोगांच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकाची बरी आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बरी जावन मारलेलो आनीक तो मरोना पूण सासना आसाची गो देखून पासकाच्या सोतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सोद दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार आपलेच कुशीन कोस मोडून सोसुबेचे आदी ताळून घेतलो तुका तीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणले हो तुमी सगळेच घेया आनी करा ही म्हजी कूड तुमची पासून सोबतची तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नवी आंगीन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सगळेच घेयात आनी आपल्यान घेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक कोराराचेर हातकाचे बक्षण वेळच्या तुमचे पासून आनी सगळेच मनशां पासून ते वावर करी हे म्हज्या उगड्या साक करात
बाबाजींच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी पिडास करता आनी जिविताचो उदो आनी सोबूची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिवं आनी जेवची कुडा रगो शेवतल्या मात समेस्तां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या बिस्म साहेबान सगळे यात्रिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगात वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बनवासो धरून मेल्यान ते आमच्या घरच्यांची आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. ताका तुझे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तां तुझे बोडजोडीक मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई आनी सांत जुजे तिच्या पोती सांगाती भाग्यवन दोन दोता सांत फ्रांसीस शावेर, सांत जुजेबा, सांत मादर तेरेसा आनी सोरकडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू बळी, या जेजू सांगता, त्या जेजू ताई, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोरवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका, सासणाच्या सासणान. आमेन. म्हजे बाबा, जेजू जावन आसा बाट स्वताचें जिवीत. खरें जेजूचे कसलेय परिस्थितींत आमी बाबाक घेवन जिवंक ताची शिकवण आमच्या जिवितांत पाळून एका दिसा ताचेच बापासून आमी पावून तेंचे कडेन प्रार्थनांतल्यान बळ आनी कृपा जाणेकडल्यान मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामकें येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिना तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां खरें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. तुज्या कुरिल्ल्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आमच्या सोरवंड्यार जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी भरवशा मागता. तर आमकां जेवदाक आकृतीन सोड पातकांतली सुटय आनी सोड आकांतांतली वाटाय. राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोबिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोत्ताक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दीस कर आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सुखाय पोटांत सांबाळ. तुजे राजभोव चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. सोब्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेका वांगडा हसले तोंडान जेजूची शांती आमी वाटुया. शांती. देवाचे जगले संसाराचे पाप काडले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडले, आमकां शांती दी. सोबेचे क्रिस्ताचे कुडा रगत शिवना तुमचे सुखी कासरी जावं जगा प्रति म्हज्या आत्म्याची कुडी भलायकी अनुकूल दी.
पिरवळ शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सगळी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर तुजें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली स्वर्गीचे बाबा आमी तुजेशी पावूंक जेजे एकलोच आमची वाट कोट्यापणाच्या काळोखांत आमी चलना जावं तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सोप ह्या संवसारांत तो एकलोच तो आमचें कोरें जिवीत तर खंयच्याच बळाक वो गुळोवण्याक लागून ही आमची एकूच वाट आमी सोडूंक कधीच निर्मी नाका घुसपा गोंडोळ मनाक भोगतल्या शिकवण्या मदें हें आमचें एकूच कोडपा सारकें तितसो गोड धरून आमकां करपा दी आनी आमचें सगळ्यावन उमळीक दिर्वे राखून म्हणजे जिवन जेजू आमचे भितर सांबाळून आतां आनी सासणाक जिवी आसूं आमकां फावो क्रिस्त आमच्या सोया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं आमचो पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा सर्वेस्पराक सोय सोय देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पराक जय जय